आमी आता चाफेरान म्हणटा पळय थंय आसा। ही बिल्डिंग तुमकां दिसता ही हायकोर्टान गाजता आनी ह्या बिल्डिंगेच्या पयलीं हो जागो आसलेलो वसंत नायक म्हणटा पळय त्याचो आता। आनी ही हायकोर्टान आसल्या कारणान हांगा फुडल्यान हे हांगासर कांयच कोणाक दिलें अशें दाखयना। हायकोर्टान ताका बंद कर म्हूण सांगता। आनी दुसरी गजाल हो हांगासर त्याने एक दाखयला की हांगासर ताका 15 मीटर रस्तो जाय म्हणून। हो जर 15 मीटर रस्तो ताका जाय जाल्यार कितें करचें पडलें खबर आसा? ह्या 15 मीटराक जाग्याक लागून तेणे इती फुडलीं घरां पळय आसा, ज्या लोकांनी जागो घेवन घर बीर बांदला पळय त्या लोकांनी ती घरां मोडची पडली आनी ताका 15 मीटर जागो दिवचो पडलो। सांगपाचें म्हटल्यार न्ही, ह्या बिल्डिंगेचो पात्रांव पळय आसा तो कमला प्रसाद यादव। आनी ती पळय ही आतां भुरगीं पळय हांगासर खेळटात म्हणजे ह्या बिल्डिंगेन आसा म्हणूनच तर ती हांगा खेळटात, कळ्ळें न्ही। आनी हायकोर्टाक सांगता आमी हांगासर लोकांक रावंक दिवंक ना, कांय दिवंक ना। हायकोर्ट विचारता जाल्यार तांकां तें सांगिना। हे पळया हे सबंद लायनीन घर आसा आनी 6 मिटरूच लांबीचो एक रस्तो। हो तेणे थंयसर मेन्शन केला की हो 15 मीटर जागो ताका जाय म्हणून। म्हणजे तेणी ही घरां सगळीं मोडची पडली। हांगा कांय न्हू म्हणल्यार 100-200 घरां आसा आनी जेंच्यांनी आपल्या कश्टांनी बांदलेलीं घरां, जागो घेवन बांदलेलीं घरां ती तो मोडपाचो प्रयत्न करता। तशेंच तुमकां आमी सकयल झरी कडलें कितें आसा तेंय दाखयता। अशें तो रस्तो काडटलो अशें म्हणटा पळयात तुमी। हे हांगासून आतां आनी अशें सकयल वचपाचें झरी कडेन। ही बिल्डिंग कमला प्रसाद यादवाची, ही सगळीं घरां मोडून ताका हांगासून रस्तो जाय पळय। आमी हांगा आतां झरीन आसा। हे झरीन पळया खरें म्हणलें जाल्यार व्हांवतें उदक आसूंक जाय। हांगा मडवळ लोक खंय कपडे धुता आनी ह्या घाणीतले कपडे ह्या उदकान धुवन हे लोक हॉटेलांनी खंय तरी धाडटात हे कपडे स्वताचे। हे पळया खरें म्हणलें जाल्यार हो व्हाळ वयरसून पावसानसून वता। ह्या झरी न्यू वाड्याचे लोक जेन्ना उदक बिदक ना जाता तेन्ना ह्या झरीनूच येवन कपडे धुताले। आतां ह्या झरीची हालत पळया कितें आसा, कित्याक सगळें चल्लां। आतां आनी होतो पळय होतो खंय साकवो बांदता खंय म्हयनो जालो खंय ते बंद करून दवरला सगळें। चला तुमकां दाखयता। ये समला ऊपर से मैंने आपको जो फाटल्यान वयरसून तुमकां दाखयल्लें पळय ते कमला प्रसाद यादवाची। हे आतां 15 मीटर रस्तो हे करपाक लागून हे सगळे हायकोर्टाक दाखोवपाक लागून आतां तुमी पळया हे सगळे अशी नाशाडी करता। ह्या नाळ्यान खरें म्हणजे जाल्यार पावसान भरपूर उदक येता। हो आतां गटर केला, हो पयलीं आसलो नाळो कितलो रूंद आनी हांगा झर आसली व्हडली, लोक कपडे बिपडे धुताले आनी आतां तेजी दशा पळया कशी आहा। आनी पावसान जर व्हडलें उदक येयलें जाल्यार हें उदक खंय कशें वचपाचें पळया। आतां हे काम करता कोण? वॉटर रिसोर्स का PWD? हे विचारल्यार तो सांगता आपल्याक खबर ना म्हणून। हे पळया हो नंबर पळया, तो सांगता आपल्याक खबर ना हे काम कोण करता म्हणून। पळयलें तुमी कितले तेणे ते फुडल्यान कितले अशें कमी केला पळय। जो रस्तो हे व्हाळ हो बरें उदक सामकें नेटा बराबर वयता त्या उदकाक त्या व्हाळान ताणें कशा रितीनी नॅरो करून दवरला तें पळय। हांगा जेन्ना उदक हें जातलें पावसाचें उदक वयरसून सगळें जेन्ना येता तेन्ना हें उदक कशें वयतलें काय, कशें वयतलें? लोकांक हो त्रास न्हू, हो लोकांक त्रास करपाक लागून ह्या कमला प्रसाद यादवाची हे सगळें हायकोर्टान चलता आनी ह्या लोकांक अशा रितीनी हे सगळें। आतां कोण वॉटर रिसोर्स काम करता जाल्यार ताका खबर ना खंय। इवन तो म्हणटा पयशे आपल्याक कोण दिता कोण तरी म्हणटा तें तो सांगूंक शकना। ह्या बिल्डिंगेक 15 मीटर
रोड जाय म्हणून ही आता रुंदाय हांगा तेणे केल्या, ही रुंदाय तेणे पळय हांगासर आतां केल्या बिकॉज ऑफ दीस. हे फुडें पर्यंत सगळें पळया. हे आतां सबंद व्हाळ हांगा तेणे अशीर केलो म्हणजे तो कितलो भितर गेलो तो पळय. व्हाळ हांगा आसलेलो तो 6 मिटर तो भितर गेलो, 6 मिटर तो भितर गेलो म्हणजे नॅरो केलो तेणे आतां. आनी हें चल्लां. आनी हांगा कॅमेरा बिमेरा बसयता, लोकांक हांगा दवरता म्हळ्यार ते बिल्डींग खपाना. हें चल्लां नाटक. आनी लोक उगया लोकांक धमकी बिमकी तसले आसा. हांगा एक रिपोर्टर सुद्दां खंय हांगासून पडलो खंय. लोक कितले हांगा पडटा खंय. हे हेंची कामां म्हयनोभर माहीत जालो सगळें बंद आसा. कोणाचो हांगा कोण काम करता, कितें काम करता तेजो बोर्ड अजून घातलो ना. विचारल्यार तेंचे कडेन आन्सर ना. हो तुमकां आमी व्हिडियो दाखयला न्ही. हो खंयसरलो चिखलेचो चाप्यार वाडो म्हणटा पळय थंयसरलो आनी सकयल झरींतलो ज्या जाग्यार मडवळ सगळे कपडे धुतात, धोबी आमचे कपडे धुतात पळय ते. आनी एका वेळार न्ही त्या झऱ्याचेर आमी न्यू वाड्याचे लोक जेन्ना आमकां उदक नासता जावं वाड्या वयले लोक सगळे न्ही उदक ना तेन्ना न्ही त्या व्हाळान आमी त्या झरीन न्ही आमी कपडे धुवपाक वयताले आनी ताका लागून नांव पडलेलें झरी. सबंद दीस थंय लोक कपडे धुतात. आज तेजी परिस्थिती पळया. तो कॉन्ट्रॅक्टर कमला प्रसाद यादव आपल्या बिल्डिंगेक 15 मिटर रुंद रस्तो दिवन म्हणून ती वयली घराय उडयता खंय आनी वयल्यान सकयल झरी तेणें आतां कशी बारीक करता. तुमी काम चालू आसा तुमी पळयलें आसा. म्हणजे तो आतां ताका गटर करपाचो आसा. म्हाका सांगा येदो व्हडलो तो व्हाळ तो येदो व्हडलो व्हाळान पावसाच्या दिसान वयरसून सामकें गोग्यांनी पावस येता, उदक येता तितून आनी अख्खे थंयसर वाड्यार सगळें उदक जाता. आनी आतां तेणें तो व्हाळ लागीं हें केल्या उपरांत तुमी चिंता तें उदक लोकांच्या घरान वचपाचें ना, लोकांच्या घरान वयतलें. आतां ताका हांवें तो काम करता ताका विचारलें ये कौन काम कर रहा है, WRD कर रहा है या PWD कर रहा है या कॉन्ट्रैक्टर कर रहा है. नहीं मेरे को तो पैसा मिलता है, मैं कौन करते है मेरे को मालूम नहीं. असले उत्तर तेजे. काल पळयलें तुमी शेवाळे घालून तो सगळें ती हें आसा तें पुरयता. रुंद रान आसलेलें 10 मिटर रुंद तो आमचो व्हाळ तो ताका आतां तेंच्यांनी 5 मिटर केला. म्हणजे 5 मिटर तेणें आपल्या बिल्डिंगाच्या लोकांक भायर भितर सरपाक गाडयेनसून तेणें PDAक सांगला खंय, इवन हायकोर्टाक सांगला खंय थंय 15 मिटर रोड आसा म्हणून. खंय आहा 15 मिटर जर तो करतलो ते वयर चाप्या नगरांसून सारकें सकयल पर्यंत रस्त्या वयली घरां सगळीं उडोवची पडली. म्हणजे लोकांनी जागो घेवन जें घर बांदलां त्या लोकांचे सगळ्यांचे पाड घालपाक हो थंय कॉन्ट्रॅक्टर येयला अशें म्हणपाचें न्हू. खरें म्हणून जाल्यार ती वसंत नायक म्हणटा कोण तरी तेजी खंय ती प्रॉपर्टी तेणें काडल्या आनी हेका दिल्या. कितें आसा आजकाल आमी काडटा आनी ह्या भायल्या लोकांच्या हड्ड्यार मारता आनी ते आमचे सगळे जागे खावन आमकांच घरांसून भायर घालपाचे आहा. पळया तुमी फुडें हांव वाड्या वयल्या लोकांक इतलें सांगूंक जाता तेचे आज व्हाळ कितलो रूंद आसतलो तेणें नॅरो केला. फाल्यां ताका जर पावसान उदक येयलें तुमी कितें करतलीं. ताका लागून आजूच तुमी आवाज काडपाची खरें गरज आसा. आमकां कोणी तरी सांगलें थंय न्ही एक रिपोर्टर आसा तो मोडलो, एक्सिडेंट जालो ताका. 2-3 जाण आसा ते थंयसर स्कुटर घेवन वयताना पडले. म्हणजे तुमी कितें आसा व्हाळ बीळ लोकांचे पावसाचें उदक व्हांवोन वचपाक लागून ते सगळे एरो करून गटर करपाचें आसा काय कितें. कोणी हांकां परमिशन दिलें, WRDन दिलें, PWDन दिलें. अशी झरी बिरी आसा आनी ते जर एरो बिरे करतात जाल्यार WRD कळोवपाक जाय कित्याक व्हडली ताका मान्यता आसतली. आनी हे पळय आमदाराचें लक्ष ना. सरपंच आहा तो चिखलेचो वचून सगळी दादागिरी आनी लोकांचे जागे खावपाचे. आमदाराचें लक्ष ना न्हू. आमदारूच सगळें कितें करतात जाल्यार खबर ना. कित्याक ब्लॅक मनी पळय आसा तो खंय तरी कसो तरी काडपाचो, खंय तरी कोणाचे त्रासान घालपाचें आनी हें चल्लां. हे सगळे तुमी व्हिडियो पळया. आमी तुमकां सारकें दाखयल्या. ती घरां रस्त्यार आसा ती आतां 15 मिटर ती 8 मिटराच्या जाग्यार घरां आसा आनी 8 मिटर म्हटल्यार घर अख्खें गेलें. सकयल रस्तो आसा तोय गेलो, व्हाळ आहा तो लागीं केला आनी अशें करून सगळे पाड घालून दिला. वेळीच सावधान जाया आनी प्रश्न विचारा की बाबा तूं हें कितें करता आमच्या वाड्यार, तूं हें कितें करता, नाजाल्यार आमचो गांव उरचो ना. देव बरें करूं.